जे नाव वीरा हांव कल्लापतावन आयल्या हरगन तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया। आज हांव म्हज्या जेजूक काळजान तो अर्गान दिवंक आयल्यां कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पाटल्या दिसांनी म्हाका साबार आशिर्वादांनी बेसांव घालून जेजून म्हाका ताच्या हातांनी उखल धरून सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आज म्हाका हो अवकास देवान हांगा तुमचे कडेन म्हजी साक्ष दिवचे म्हणून हांव कुशेन आयल्या। त्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक काळजान तो अर्गान दिता। पयली साक्ष फाटल्या सप्टेंबर म्हयन्यांत आमकां आमी चार जाणां आसचीं म्हजो नवरो आनी दोगां भुरगीं तशें आमकां सगळ्यांक ताप आयलो आनी आमी चार दीस रजा काडली। रजा काडून मागीर आमकां म्हळ्यार इस्कॉल जॉयन जायचें जाल्यार रिपोर्ट दिवचेच पडटा म्हळ्यार आतां कोवीड जाल्ल्यान काल कितेंगी म्हणून रिपोर्ट जायचें पडटा तशें टॅस्टाक गेल्लीं वसत पडलें म्हाका वसून येतलीं हांव वेताना पॉझिटीव म्हण आयलें। ताच्या उपरांत आनी इस्कॉलाक रिपोर्ट दिवचे न्ही म्हणून म्हजो नवरो रिपोर्ट हाडून घेताना ताकाय डॉक्टरान टॅस्ट केलें ताकाय पॉझिटीव म्हण आयलें। भुरग्यांक आपोवन हाडिचें म्हण आलो डॉक्टर पूण आमी भुरग्यांक आपोवन व्हरून येतलें टॅस्टाक कित्याक म्हळ्यार तांकांय तेंच सांगतात आनी म्हाका टॅस्ट करून तांणी कांय दिवना काल विटामीन टॅबलेट्स आनीक कॅल्शियम टॅबलेट्स मात दिल्ले आनी तशें म्हणून तांकांय तेंत कंटिन्यू केल्यो आमी म्हाका दिल्ल्यो अस्यो टॅबलेट पूण डॉक्टर म्हणालो तुवें सेपरेट रुमांत आसा जे कांय काम करूं नजो म्हणून पूण काम करचेंच पडटा कोण येता काम करूंक त्या देखून हांवें म्हज्या जेजू वयर भरवसो दवरलो मागलें जेजू कडेन आनी आमकां म्हळ्यार मस्त सिमटम आसले टेस्ट कांय नातिल्ली आनी कांय स्मेल नातिल्ले आनी मस्त विकनेस आसले पूण त्या टायमार म्हाका जेजू न्हू बळ भलायकी परतून म्हाका मेळा अशी केली आनी म्हज्या सगळें कामांत हांव एकलींच सगळें घरचें काम करतालीं जाल्यार म्हाका जेजून म्हाका राखून सांबाळून व्हेलें पूण आमकां कांय चड जावं ना तक्षण आनी कितें जाल्यार म्हळ्यार टॅस्ट जाल्ले तक्षण रिपोर्ट आयल्या उपरांत आमकां गव्हर्मेंटांत हांव 14 दीस तांची तर रजा मेळटा तशी ती रजा म्हाका मेळ्ळी आनी कंटिन्यू जावं आनी ऑक्टोबर 12th जॉयन जावंक म्हणून येता आसतना म्हळ्यार ऑक्टोबर आमकां दसरा रजा आसा गे ना गे म्हणून इल्लेशें आसलें मेळ ना म्हूण सांगून तशें देवान म्हाका ती रजा मेळचे बरी केली ते 12th जॉयन जायचें आसलें म्हाका ते रजा सँक्शन जाली तशें म्हाका लाँग एक फूल रेस्ट जावन आमी तिके विग्गी क्युर जाल्या त्या खातीर हांव म्हजे जेजू काळजान तो अर्गान दिता। तशेंच आनी एक साक्ष कितें गे म्हळ्यार त्यात टायमार म्हाका ताप येवन आसल्या टायमार तो म्हज्या जांग्या पांयाच्या जांग्या कडेन एक ओळ आसली गुळो आसलो हांवें पदराबाक फोन करून सांगल्या पदराब म्हणालो तांकां कांय न्ही ते पंगास आनी बरो जाल्यार तशें जाता धैर्य घे पूण टॅस्टाक तुवें वेचें वसाचें पडटा म्हळ्यार आजकाल काले म्हूण सांगूंक जायना खंयचें जाल्यार म्हूण सांगून पदराब म्हणालो पूण म्हाका टॅस्टाक वचूंक बे कित्याक म्हळ्यार त्या कोवीड टायमार टॅस्टाक गेल्यार कालां काल रिपोर्ट हें करतात आनी पुरा भायर येवचे बरी ना मागीर हॉस्पिटलाक गेल्यार तशें हांवें जेजू कडेन मागलें आनी हांव जेजूस कॉल्साक मागण्याक थोडे फुडें म्हाका हांगा रजा करूंक जायना म्हटल्यार हांव येता इल्लेशें मागण्याक अप्रुपान म्हाका टायम मेळटा आसतना संडे तशें मागीर थंय एका सिस्टरीक आमी फोन केल्ल्याक ती म्हणाली सिस्टर हें हेदरबेडि ಇದು ಸೈತಾನ ನಿಮ್ಮ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನವನ್ನು ಕೆಡಿಸ್ಲಿಗೋಸ್ಕರ ನಿಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಸೈತಾನ ಆಟ ಆಡ್ತಾ ಇದ್ದಾನೆ ಇದು ಏನೂ ಇಲ್ಲ ನಾನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಇಲ್ಲಿ ಗ್ರೂಪ್ ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ ನೀವು ಸಹ ಪ್ರೇಯರ್ ಮಾಡಿ ಒಂದು ವಾರದೊಳಗೆ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ತದೆ ಇದು ಏನಿರುವುದಿಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ಹೋಗ್ತದೆ ಮುಣಾಲಿ ತಶೆ ಹಂಗ ಪದ್ರಪ್ಪ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕ ಧೈರ್ಯದಿಲ್ಲ ತೈ ಅವೆ ತಿಚ ಕಡೆ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ತಾನೆ ಮಕ್ಕ ಧೈರ್ಯ ಮಿಳ್ಳಾನೆ ಅವು ಅಲ್ತಾರೆ ಮುಖಾರು ಸರ್ಪೋಟ್ ದಿಂಬೇರ್ ಪಡ್ಲಿ ಅನಿ ಜೀಜು ಕಡೆನ ಮಗ್ಲೆ इतलेंच मागलें हांवें जेजू ही कूड जावन आसा म्हजे सगळ्यो हांव तुकाच समर्पिता ह्या कुडींत तुका म्हज्या कुडींत असो स्वास तुजो जेजू आनी म्हज्या कुडींत वाळचें रगत तुजें आनी तुवें ही रसल्या कूड ही हांव तुका समर्पिता आनी तूं खंडीत जावन तुज्या आमोलीक रगतान म्हज्या माथ्यांतान तकले पर्यंत तुज्या आमोलीक रगत शेणवन खंडीत म्हज्या कुडींत कसली पिडा आसा जाल्यार तूं मूळ समेत हुमटून उडय मोगळा जेजू म्हणून हांवें मागलें आनी खंडीत तूं म्हाका बरो करूंक शकतलो म्हूण सांगून हांवें मागलें तशें तें एका हप्त्या भितर हांवें जेजू कडेन मस्त भरवसो पातयली म्हळ्यार हांव जेजूच्या हातान घट्ट आसा त्या देखून म्हाका हांव मस्त हें करून मागणें करतालीं आनी म्हाका देवान म्हज्या मागण्या सफळ जावन म्हाका एका हप्त्या भितर ते ना पैस जालें कांय ना सगळें गूण जालें
आनी उपरान हमें जेजू को हर एक दीस मुझे दाला रजा आसले मुस्त टाइम मेटा घर हंगा माकड़े नाते बंद आसले टाइम तेज हम जेजूक सगलो दीस अर्घ होगलाप दिताली आनी मागणे आयकताली आनी सगळो वेळ अर्घांत दिते रावताली हांव सगळे हाका बरें जाल्ल्या जावच्या पयलें बरें जाल्ल्या उपरांत हांव जेजूक अर्घांत दिवचें सोडी नातली आनी जेजून म्हाका व्हडलें एक अजाप कर म्हाका गूण केलें तशेंच आनी एक परत 9 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या हांव खाडाब आसचें खाडाब म्हळ्यार एका टिचरीच्या घरा आसचें हांवें पेईंग गेस्ट जावन तशें थंय आसतना राती आमी सकाळीं न्हिदोन आसल्या वेळार सोर रिगलें आमच्या घरा टिचरीच्या घराक 2 घराक रिगले एक मापळ्यांच्या घरा आनी आमच्या हांव रावच्या टिचरीच्या घराक आमी वयर न्हिदताले म्हण टिचरीचे दूव आनी हांव कर न्हू अपस्टेर न्हिदताले आनी तीन परस सकयल आहली तशें सोर थंय मापळ्यांच्या घरा वचून तांणी न्हिदल्या कडेन तांचे भांगर गळ्याच्या पांयाच्या आनी पुरा एक 15 पावन भांगर तांणी व्हेला मागीर पांयाचे चेन काडटना मांयक तांच्या घरच्या मांयक जाग जाल्ल्यान सोर धांवले मेळोन ते ताच्या उपरांत आत्त दीस राती आमच्या घरा सोरी जाल्ली आनी आमी हांव आनी टिचरीच्या दुकान वयर न्हिदताले आनी आमच्या वयर येवन ते 2 गेट आसल्यो पूण आमी इल्ले बेजबाबदारी केली म्हळ्यार आमी बंद करून घातले डोर आनी पुरा आमी तरी म्हळ्यार आनी ती सगळो एरिया ती मस्त हातून आसली तांणी बरें हांव मोगान आसा ती हांव तिका सांगतली टिचरीक मस्त डेंजर हें गेट तुमी अशें दवरची म्हणून ना टिचर कांय जायना हांगा सकडे आमी सकड कास्टाचे आसात थंय मोगान आसात पुरा देखून आमकां कांय प्रोब्लेम हें दवर मुसरे येवना आनी वत्तू ना म्हूण सांगताली मागीर आमी तितलें हें करनातली वगत रावताली तशें सोराक बरें जालें तें भितर येवंक तांणी हांगा सकयल डोर ओपन करून मस्त ट्राय केलें जालें ना तें बँड जालां मात्र पूण आमी वयर आनी सकयल लॉक घालनातले मिडल मात्र लॉक घालताले तरी जेजून ते डोर ओपन करूंक सोडूं ना तितलें सकयल सेफ केलें पूण आमकां वयर आमी अवकास केल्ल्यान सोर वयर आयिल्ले आमी न्हिदोन आसले आमकां कांय विशय कोत्तू ना आनी जेजून आमकां कितलें राखलां म्हळ्यार आमचो जीव भांगर आनी पयशे सोडा ते गरजेचे न्ही पूण जीव देवान आमकां राखला कित्याक हांव सदांच न्हिदच्या पयलें पदराबान शिकयलें मागणें म्हणून न्हिदचें हांवें जिजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी आनी हें चारी कुशीक कुरीस काण कुर्साचें बळ सैतानाचें पळ म्हणून चारी कुशीक म्हज्या कुरीस काण हांवें न्हिदचें सद्दां तशें तेंच मागणें म्हाका रक्षण दिलें म्हाका जावं टिचरीचे दुयेंत जावं त्या सोरांनी कितेंच कांय करूं ना आनी आमच्या बॅगांत आसले एक 5000 तांकां मेळ्ळे चड पयशे ते वयर आमी नात दवरून येतले 5000 व्हरून गेल्यात बॅगांतले पूण आमच्या जिवाक कितेंच मार हें करूं ना कांय करूं ना त्या देखून हांव देवाक म्हज्या जेजूक काळजांत अनर्घन दिता म्हळ्यार जेजू कितलो आमी कितले जेजूक लागीं सरता तितलो जेजू आमकां वेसांवांनी भरता म्हूण म्हाका मस्त हर एका मेटा मेटान जेजून म्हाका राखून व्हेल्ल्याक हांव म्हज्या जेजू काळजांत अनर्घन दिता अर्घन तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका.